म्हजे आजोबा वैद्य पांडुरंग शेट नार्वेकर हे एक नामनीचे आयुर्वेदिक वैद्य आशिल्ले. आमच्या घरान सगळ्यांक दिसताले की हांवूय म्हज्या आज्या सारको डॉक्टर जावचो, पण म्हाका वकील जावंक जाय आशिल्ले. हांव ग्रॅज्युएट जातकच पणजे एका कोऑपरेटिव्ह बँकेन हांव कामाक राविल्लो आनी तेन्नाच LLB म्हणजे वकिली शिकपाक हांवें सुरवात केली. जेन्ना हांव वकील जालो म्हाका सनत मेळ्ळी आनी हांवें थरयलें की बँकेन जी म्हाका नोकरी आशिल्ली ती सोडची आनी स्वता वकिलीची प्रॅक्टीस सुरू करची. त्या वेळार म्हाका सुमारे 5,500 रुपया म्हयन्याक पगार मेळटालो आनी बँकेन बी सर्वीस करप म्हटल्यार एक बरें तुमकां स्टेटस आशिल्लें. जेन्ना हांवें म्हज्या फ्रेंडांक सांगलें, म्हज्या घरच्यांक सांगलें की हांव ही बँकेची सर्वीस आतां सोडून वकिलीची प्रॅक्टीस करूंक सोदता, एडवोकेट जावंक सोदता, तेन्ना सगळ्यांनी म्हाका पिशान काडलो. कोणेच म्हाका सांगलें ना तूं करताय तें बरें, सोड सर्वीस आनी प्रॅक्टीस कर. म्हजे घरचे तर म्हणपाक लागले, अरे कितें तुका भिकार चिन्नां लागल्या, कितले एडवोकेट हांगा बेकार भोंवतना आमी पळयता, हो पगार आय तो तुमकां म्हयन्याच्या म्हयन्या मेळटा, बँकेन सर्विसूय बरी, कटकट ना, त्रास ना, ती सर्वीस तूं सोडूं नाका. पण हांवें म्हटलें ना, हांव वकिली करूंक सोदतां. म्हाका खात्री आसा, म्हाका कॉन्फिडन्स आसा की एडवोकेट वकील म्हणून हांव सक्सेसफूल जातलो. सगळें सांगून थकले. शेवट चुलत काका म्हजे आशिल्ले, ते म्हणूंक लागले, बय हें पिशापण तूं करता म्हणटाय न्हय, एकदां आमी आमच्या कुलदेवते कडेन या, तिजो वचोन कौल घेवया, शब्द घेवया, कुलदेवता कितें म्हणटा ती पळोवया, मागीर तूं कितें तें कर, मागीर आमी तुका कांय म्हणिना. हांवें तेंचें आयकलें आनी म्हजे चुलत काका वांगडा हांव एक दीस आमची कुलदेवता जी नार्व्या शांतादुर्गा कणकेश्वरी तिच्या देवळान गेलो. भटजेक आपयलो आनी भटजेक सांगलें, काकान म्हज्या, अभय हो आमचो राजू बँकेन बरी नोकरी करता, बरो पगार मेळटा आनी तो सोडून आतां एडवोकेट जावंक सोदता. तेज्या फाटल्यान आई आसा, घराची जबाबदारी आसा, 2 ल्हान भयणी आसा. आमी ताका खूब समजयलो, आतां देवीकूच कितें तें सांगूंक लाय अशें म्हज्या काकान भटजेक सांगलें. भटजेन तें कौल घेवपाचें थारायलें आनी फुलांच्यो पाकळ्यो आमची जी शांतादुर्गा आसा, श्रीदेवी शांतादुर्गा, हिच्या सगळ्या आंगांक लायले, हातीक लायले, मस्तकाक लायलो, छातयेक लायले, पांयांक लायले, मानयेर लायलो. मागीर जी प्रभावळ आसता तिकाय त्यो फुलाच्यो पाकळ्यो उदकान अश्यो दसयल्यो आनी भटजी देवी कडेन कौल घेवपाक, मागणें मागपाक. इतल्यान हांवें भटजी म्हटलें, एक सांगता तुमकां, हांवें कितें करचें, सोडचें ना सोडचें हें देवीक सांगूं नाका. आमच्या कुलदेवतेक इतलेंच सांगा की हांवें जी म्हजी नोकरी आसा ती सोडून हांव त्रास घेवन जी LLB कंप्लीट केल्या, हांवें वकिली शिकलां, ती प्रॅक्टीस करूंक सोदतां, एक एडवोकेट जावंक सोदतां. तुजो आशिर्वाद म्हज्या वांगडा आसूनी, तुजो हात म्हज्या फाटीर आसूनी अशें देवीक सांगा. भटजीन एकदां म्हज्या कडेन पळयलें आनी काका कडेन पळयलें आनी भटजीन घराणें घातलें. देवीक सांगलें, जी बरी नोकरी आसा ती सोडून हो आतां आयुश्यान फुडें एडवोकेट म्हणून प्रॅक्टीस करूंक सोदता. देवी तुजो शब्द दी, तुजो कौल दी. हांव हात जोडून देवी कडेन पळयत बशिल्लो. भटजीन जेन्ना हें म्हटलें, सप्प करून देवीच्या मानये वयली एक पाकळी पडली. ताच्या आदी आनी ताच्या नंतर आज पर्यंत हांव केन्नाच प्रसाद कौल घेवन देवळान वचूंक ना. सो म्हाका कांय कळनासलें कौल खंयचो बरो. म्हाका दिसतालें हांवें देवीक म्हटलां की देवी तुजो आशिर्वाद, तुजो हात म्हाज्या फाटल्यान आसूनी. म्हूण म्हाका दिसतालें की देवी आपल्या हातीचो प्रसाद
हातीर जी पाकळी लायिल्ली ती उडयतली आनी म्हाका कौल दितली. पण देवीन आपल्या मानये वयली पाकळी उडयली आनी मानये वयलो कौल दिलो पांया वयलो. तेन्ना म्हाका दिसलें देवी अशें तर म्हणिना की अरे पिशा तूं बरी सर्वीस सोडटाय आनी फाटल्यान आपलो हात दवर म्हणटाय फाटीर तुजेर खोट घालता अशें तर म्हणिना न्ही. असो एक विचार मनान आयलो. हांवें भटजे कडेन पळयलें. भटजी गेलो गर्भकुडीन, ती पाकळी पडलेली ती घेतली, देवीच्या पांया कडेन जी फुलां आशिल्ली ती आनी एक नाल आशिल्लो तो हाडलो आनी म्हाज्या हातीन दिलो. भटजीक हांवें विचारलें, भटजी देवीन कितें म्हटलें, खंयचो शब्द दिलो? भटजीन सांगलें, देवीन सांगलां तूं आपलो भुरगो कसो, तुका आपणे मानयेर बसयला, आपूण सदांच तुज्या वांगडा आसा, तूं फुडें सर. म्हाका याद जाली ल्हानपणांत जेन्ना म्हाजी एग्जाम आसताली स्कुलान, म्हाजी परीक्षा आसताली स्कुलान, तेन्ना अभ्यास करतालो आनी सकाळी फुडें स्कुलान वचच्या आदी परीक्षा दिवपाक म्हज्या आई समोर उबो रावतालो. म्हजी आई म्हाका विचारताली, अभ्यास केला मरे? हांव हय म्हणटालो. सारको केला मरे? हांव हय म्हणटालो. मागीर आई विचारताली, पास जातलो मरे? हांव वग्गी रावतालो. तेन्ना आवय म्हाका आपल्या लागीं ओडटाली, आपल्या मांडयेर बसयताली, म्हाज्या फाटीर हात भोंवडटाली आनी म्हणटाली, तुवें अभ्यास केला, सारको केला तर तूं पास जातलोच, हांव सांगता तुका. आयज हांव म्हज्या आयुश्याची एग्जाम, लायफाची परीक्षा दिवंक फुडें सरलेलो आनी साक्षात श्रीदेवी शांतादुर्गा माता हिणें म्हाका सांगलेलें की आपूण तुज्या वांगडा आसा. आमी देवीक माता कित्याक म्हणटा तें म्हाका त्या दिसा कळ्ळें. माता म्हटल्यार आवय. जेन्ना सगळें जग पळोवपी साक्षात श्रीदेवी शांतादुर्गा म्हाका सांगता की तूं म्हजो भुरगो कसो, तुका आपणे मांडयेर स्थान दिलां, आपूण तुज्या वांगडा आसतली, ती भावना म्हाजी कितें आसतली हेजी कोण कल्पनाच करूं शकचो नासलो. एक कॉन्फिडन्स, एक विश्वास म्हाका दिसलो. सर्वीस सोडली बँकेतली आनी वकिली सुरू केली आनी श्रीदेवी शांतादुर्गा सतत म्हाज्या वांगडा आसा हाची जाणीव म्हाका प्रत्येक वेळार जाली, आजय जाता आनी हांव आसासर जातलें. हांवें वकिली सुरू केली, 26 वर्सां प्रॅक्टीस केली. मजगती गोवा गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंट लिडर्सच्या पॅनलान म्हाका घेतलो. सेंट्रल गव्हर्मेंटान CBI म्हणजे सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन ह्याच्या खातीर केसी लडोवपाक जे गोंयांत पॅनल केल्ले तातूंत म्हाका घेतलो. आनी शेवटाक गोवा एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलचो हांव प्रेजिडेंट म्हणजे जज जावन रिटायर जालो. आमी खूब फावटी कितें करता, देवी कडेन वता, पांयां पडटा आनी सांगता म्हजें काम कर, अमकें अमकें म्हाजें काम कर, आमी तुजे ओटी भरतले, तुका 9 वारी साडी हाडून दितले. म्हणजे आमी देवीक आमचें काम करूंक आपयता. देवी तुमचें काम करतली. आपलें काम आपणें करूंक जाय. आयुश्यान खूब प्रसंग येतात, खूब संकटां येतात, तेजो सामना आमी करूंक जाय, आपल्या आपूण करूंक जाय. आनी तें करीत आसतना देवीक सतत सांगूंक जाय की हांवें म्हाज्या परीन सगळें काम केलां, सगळे प्रयत्न केला, तूं म्हाका सक्सेस दी, तूं म्हाज्या प्रयत्नाक यशाचो स्पर्श दी. आनी ती श्रीदेवी निश्चितपणान यशाचो स्पर्श तुमच्या प्रयत्नांक दितली अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितें दिसता? सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते.